Energy, amen? Energy, and you are feeling holy also? How many of you are feeling holy? Praise the Lord. When the Holy Spirit comes, it touches us, it fills us up, amen? And we become holy. Praise the Lord. You know, one thing I like always in the morning is a smile. Amen? Smile. Smile. You may take a mask for some time, but smile. Amen? Let me see your lovely, beautiful smile. Praise the Lord. Hallelujah. So here we are again on this Sunday, and we pray that God helps all our brothers and sisters who don't come on Sundays in the morning to church, that they may also be able to make it to church in this place for God's glory. Praise the Lord. Hallelujah. Today, how many of you like to read the Bibles? How many of you like the Bible? Amen? Everyone likes the Bible. Praise the Lord. How many of you have a Bible right now? Praise the Lord. God bless them. Special blessings today for bringing the Bible. Amen? Amen? That is our main weapon. The Bible is our main weapon. So it's nice that you're carrying the weapon wherever you are going. So we are here today. Eyes. आम्ही एकटाय झाल्या जेजूच्या नावान जेजू आर्गा दिता आम्ही आमेन. आणि आजची आमची टॉपिक हा पिढी. पिढी मीन्स जनरेशन. आमेन. आताची पिढी आणि पहिल्यातली पिढी आणि पुढे येवपाची पिढी हेंचे कितें जाता, हेंचे कितें जाला, हेंचे कितें जाता आनी फुडली पिढी येवपाची आहा तेंचे कितें जावपाचें आहा तें आयज आमी पळोवया. आमेन. जेजूच्या उतरान सगळें बरयलां. सगळें. एवरीथिंग इज रिटन इन द वर्ड ऑफ गॉड इन द बायबल. फकत आमी पळोवंक जाय बायबल उक्तो करून की बरयला. आमेन. की बरयला. पूण जर तुका संवय ना बायबल उक्तो करून पळोवपाची देन इट इज अ प्रॉब्लेम. त्या पासून बायबल उक्ते करून पळोवपाक एकदम म्हत्वाचें. तर आज पिढी फुडारी आमी उतार पळोवया. फुडारी बायबल उक्तोया. फुडारी मीन्स जजीस. आमेन. फुडारी म्हटल्यार जजीस. द बुक ऑफ जजीस. फुडारी दुसरो आदेस्वर 10व्या वळेन कितें बरयलां हांव वाचतां. You all may open up your English Bibles also. Somebody is there. So, जेन्ना त्या पिढीची सगळीं आपली पुर्वजां वांगडा एकवटली आनी एक पिढी तिच्या फाटल्यान आयली. ही सोर्वेस्पोराक न्हय म्हूण इस्रायला पासत सोर्वेस्पोराक केली कर्तृत्वां ती वळखो नासली. आमेन. एक पिढी येयली म्हणटा. एक पिढी येयली आणि त्याच्या मागीर जी पिढी येयली त्या मागील्या पिढेक सोर्वेस्परान कितें केल्लें, कितें कर्तव्यां केल्ली त्याची वळख नासली. बायबलान बरयलां. नवी पिढी येयली ताका कांयच गमोंक ना कितें सोर्वेस्परान आमच्या माय पाय पासत कितें केल्लें. कित्याक ना कळोंक तांकां. नव्या पिढेक कित्याक ना कळोंक सोर्वेस्परान केल्ली कर्तृत्वां ची वळख नासली म्हणटा तो. कित्याक नासली. कित्याक नासली. कित्याक नासली. आदल्या पिढयेन नव्या पिढयेक शिकोवंक ना की बाबा म्हज्या पुता म्हजी धुवे म्हज्या भुरग्यांक हांवें देवान कितें केलां पळयलें तें हांवें शिकोवंक ना. त्या पासत नवी पिढी जी येयली तांकां देवान केलेली कर्तृत्वां ती जाणव नासली. आनी त्या पासत ती नवी पिढी गेली आनी सगळे दुसऱ्या देवान वाखाणी करूंक लागले, बुजोवंक लागले. आयज आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी
म्हणून माझी रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांची आमच्या भुरग्यांक दाखोवपाक की हो देव हो सर्वेस्पर बायबलांतलो तेणें कितें केला जेजू देशी आमेन. जो पर्यंत आमी नव्या पिढयेक शिकयना तो पर्यंत नव्या पिढयेक सोजमणी येवपाची ना की हो देव कितलो व्हडलो, की हो देव हिलींग करता, की हो देव बरें करता, खुशी हाडटा घरांत सगळे. आमी पळयत पुस्तक आमच्या भुरग्यांच्या हातान दिवंक जाय. ही पिढी जेजूच्या त्या टायमान आदले पिढीन इतली त्रासान आसली ती की तेंच्यांनी बायबलान कितें बरयलां देवाची कोत्तुबां शिकोवंकूच ना. कित्याक शिकोवंक ना? एक कारण आसा की ती देवा बारी 40 वर्सां डेझर्टान फकत कुरकुर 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 करताली. देवाक रेस्पोदूच दिवंक ना. फकत कितें खातल्यो, फकत कितें पियेतल्यो, कितें आमकां जाय तेतूनच तेंचें जिवीत 40 वर्सां गेलीं. आनी जेन्ना टायम येयलो की भुरग्यांक आतां शिकोवपाचें आमच्या भुरग्यांक कांयच जाणीव दिवंक ना. आयज टायम वायट चलता सगळ्या संवसारान. तरी पूण हांव तुमकां सांगता माय पाय बायबल उक्तो करा, भुरग्याक बसया तुज्या बारी आनी शिकया. आमेन आमेन. ते तुमी सगळ्याहून व्हडलें देणें तुमच्या भुरग्यांक दितल्यात. कारी दिवं नाकात, भांगारां दिवं नाकात, पयशे दिवं नाकात, सोरो दिवं नाकात, ड्रग्स दिवं नाकात, बायबल हातीन दिया. फुडल्या पिढयेक बरें कितें तें दिया, जेवंक खावंक दिया, सगळें दिया. पूण देवाचे उतार फुडल्या पिढयेक दिवंक तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. नाजाल्यार देव तुमकां इचरतलो, तुमची झट्टी घेतलो देव. की हांवें तुका 2 भुरगीं दिलीं, तूं कितें केलें रे तेचें? Children are a heritage. The fruit of the womb is the blessing from God. Amen. हांवें तुका 3 भुरगीं दिलीं, कितें केलें रे तुवें तांकां? बसलें तेंच्या बारी घरान वॉलतेरार बसून सोरो पियलो, सिगरेटी उडलाय आनी तोय शिकलो तेच मरे. मागीर तेच शिकलो मरे, भुरगीं तीच शिकल्यान. अरे डॅडी वॉलतेरार बसून बरो स्टायलीन सिगरेट पिता, सोरो पियेता, तें सारकें मरे म्हाका दिसता. जर पांय कोत्ता जाल्यार तें सारकें म्हाका दिसता, तें सारकें. हांवें भुरगीं तें चिंततात वो ना, चिंततात वो ना. पांयक पळोवन भुरगीं शिकतात, मांयक पळोवन भुरगीं शिकतात. फुडली पिढयेक कितें केलाय तुवें? बायबलान आसा. आयज आमी माय पाय आवय बापूय सगळ्यांहून व्हडले रिस्पॉन्सिबल फुडल्या पिढयेक. कित्याक आतांचे दीस येवपाचे आहात रातचे मागीर एकदम वायट दीस. भुरग्यांक तुमच्या तयार करा. आमेन. भुरग्यांक तयार करा. धाल घेवन भोंवंक. धाल म्हटल्यार जेजूचे उतार शिकया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मागणें करता जेजू तुमकां बुदीन आनी मोतीन आनी देवाची विस्डमान भरूं. आमेन. माय पाय ज्या भाशेन कितें करपाक जाय हें जाणें हांव तुमकां सांगता. ज्या भाशेन खोटे आत्मे पिढेन पिढी फुडल्या पिढयेक भोगतात. 2 तिमोथी 1:5 3:5 वळेन कितें बरयलां? 2 Timothy chapter 1 verse 3 to 5. 2 Timothy chapter 1 3 to 5. I thank God whom I served with a pure conscience, as my forefathers did. As without ceasing I remember you in my prayers night and day, greatly desiring to see you, being mindful of your tears, that I may be filled with joy, when I call to remembrance the genuine faith that is in you, which dwelt first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and I am persuaded is in you also. Praise the Lord. पळय कितें बरयलां हेतून. पिढीन पिढी जें सांगता तुमकां
ज्या प्रमाणे पिढ्यान पिढयेन दुष्ट आत्मे खोटे आत्मे मनशांच्या पिढयेक धरतात. मायपान आमची चिकोत्तुबा केल्ले नेणार पडून तांकां नको. खोट्या आत्म्यांका जिवितान हाडले आनी ते खोटे आत्मे आयच्या पिढयेक धरतात, फुडल्या पिढयेक धरतात. तेच भाशेन अपोस्तल पौल तिमोथीक सांगता, ते 5 कोंकणीन वाचता, दोन नासलेलो तुजो भावाट म्हज्या मनांत आसा. तुज्या आदी लॉयस तुजे आजेक आनी युनीस तुजे आवयक आसलो तोच भावाट तुकाही आसा म्हूण म्हाका कसलोच दुबाव ना. तिमोथी नॅचरली म्हणा नॅचरली भावाट येयलो. कित्याक जाणा, तेची माय आनी तेची आजी दोगांय देवाचेर भावाट धरून आसली. तर तेची भुरगीं माय पाय जो भावाट आसता तो भुरग्यांचेर येताच. आमेन. पयले आत्मो हा मायपायचेर तो भुरग्यांका फुडें दोत्तलोच. त्या पासत मायपायन आयज पळोवंक जाय की हांव कोयल्या आत्म्यान चलतां, हांव जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलतां. कित्याक जाणा, तूं कितें करता तें तुज्या भुरग्यांक, इनोसंट भुरगीं म्हणा, इनोसंट भुरगीं तांकां कांय नको, तांकां ती धरतात. खोटो आत्मो पुर्वजांचो खोटो आत्मो धरता फुडल्या पिढीक. देवाचो आत्मो बरो आहा. तुमकां कितें दिसता, यंग वर्सान 12 वर्साचो 13 वर्सांचो 14 वर्सांचे भुरगे गोंयाच्या रस्त्यार सोरो पियेतात. 15 वर्सांचे भुरगे ड्रग्स पियेतात, क्लबान वयतात, डान्स पळयतात, कॅबरे डान्स पळयतात. खिसान येयले 12 वर्सान, ताणें आजून संवसार पळोवंक सुरूय करूंक ना. खिसान येयलो तो आत्मो. कोत्तुबा बऱ्या आत्म्यान चला. मायपायक फुडल्या पिढीक तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. आमेन. आमेन. जेन्ना तुमी अहें करतले, देव तुमचेर इतले बेसांव घालतलो, तुमचेरूच न्हू, तुमच्या भुरग्यांचेर आनी फुडल्या पिढीर. एक एक भुरगो देवाच्या बुकान हिशोब आहा. आमेन. हें सोजमा नाका तुका जी भुरगीं जाल्यान ती एक्सिडेंट. नो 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 नो. तुजी 3 भुरग्यान तिगाय भुरग्यांचो हिशोब देवा लागीं आहा. तिगाय भुरग्यांचो हिशोबाची मायपायची नांवां देवा लागीं आहात. तिगाय भुरग्यांच्या आजा आजेची नांवां देवा लागीं आहात. आनी जेन्ना झडटी जातली तेन्ना देव सगल्यांका हांकां उबो करतलो. त्या पासत तुमच्या भुरग्यांक फुडले पिढयेक तुमी कितें दितात तें म्हत्वाचें. प्रेज द लॉर्ड. आजेक, आजेसान माय, मायसान तिमोथीक. तिसरी पिढी, दुसरी पिढी, पयली पिढी तिमोथी. पयली पिढी तिमोथी. त्या पासत आमी सांबाळून रावपाक जाय. जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक. जेन्ना आवय बापूय, दुसरो पॉयंट, उतरान आनी भावाटान भरलेली आसतात तेच देणे भुरग्यान वयर येता. आमेन. तुमच्या घरान भुरगीं आयताराक येताना घेवन चला प्रे मिटिंगेक. भुरग्याक वायट संवयात वसा तेच्या बारी. बाबा कित्याक करताय बरे भाशेन. हांव ल्हान आसतना म्हाका प्रॉब्लम आसले, खूब प्रॉब्लम आसली. आनी म्हाजी माय पळयताली की बा म्हाजो चेडो भोंव. एक दिसा म्हाका म्हणली, सायमन बस बस, तुका कितें सांगता. होच करीत रावशी मरे जाल्यार फोंडान वयतले, खड्ड्यान वयतले. हांव तुका सांगता तें आयक. म्हाज्या बारी प्रे मिटिंगेक ये. आमेन. आमेन. हांवें म्हटलें मागीर कितें गे प्रे मिटिंगेक तूं ना ना सायमन तूं ये, फकत बस अटेंड सायमन. प्रेज द लॉर्ड. आय थँक माय मॉम, आय थँक गॉड. प्रे मिटींग हाडून खाली म्युजीक म्युजीक म्युजीक. तुमकांय तुमच्या भुरग्यांक तुमकां हेल्प करूंक जाता. हें म्हणूं नाका की तूं आयकना रे. नो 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 नो. आयकना, किंचीत भुरगीं आयकना.
पूण तूं पाय वो तूं माय खंय ट्रीट करता ये रे बाबा हांगा बस हांगा नाका आयकोंक सगळ्या नाका आयकोंक थोडे तरी आयक थोडे and then you see the result. Try because you will be questioned by God. Amen. पिढी माझे 2 भुरग्या हांव जाणा म्हाका एक्सपिरियन्स हा कोया भुरग्यांक कितें करपाचें तें 2 हात एक व्हडला धाकटो बायबल दोगांयच्या हातीन बायबल दोगांयच्या हातीन जेजूचे उतार आमेन त्याच प्रमाणे सगळी मायपाय हांगा जितली येयल्यान टीव्हीचेर पळयतात थंय हांव मागणें करता जेजू तुमकां हेल्प करूं जेजू तुमच्या घराचेर बेसांव घालूं दुसरो पॉयंट फुडल्या पिडयेक देवाचें उतर दियात फुडल्या पिडयेक देवाचें उतर दियात कळ्ळें पवित्र पुस्तक हातीन दियात मोबायल दिल्यात टीव्ही दिल्यात लॅपटॉप दिल्यात बरी कापडां दिल्यात म्हयन्याक 30,000 पॉकेट मनी दिल्यात बायबल दिवंक जायना सोऱ्याची बाटली पळयतात भुरग्यांच्या हातीन काय म्हणना तुमच्या फुड्यान घरान बसून बियर पियेता काय म्हणना तुमच्या फुड्यान वचून डिस्को क्लब करतात चेडवां इतली धाकटी कापडां स्कर्टी घालतात दुसरे मनीस पळोवन कितें कितें म्हणटात तुमकां कांय दिसना कित्याक तुमच्या लागीं उतरूच ना देवाचें तुमी देवाचें उतर वाचात भुरगीं खंय चलतात भुरगीं कितें करतात भुरगीं खंय वयतात भुरगीं टीव्हीचेर कितें पळयतात भुरगीं मोबायलार कितें पळयतात कॅमेरा दवरा आमेन आमेन माय पायची आवय बापायची ड्युटी त्या पासत भुरगीं देवान दिल्या हें म्हणून कांगार तो आतां व्हडलो जाला तेचें जिवीत तो करतलो ताका जाय तें करतलो फुडें पळय तुमकां हांव जेजूच्या उतरान दाखयता कितें करतात भुरगीं तेंचेच सोडटात डोंट डू दॅट भुरगीं तुमची देवान तुमकां दिल्यान तांकां सांबाळपाची तुमची ड्युटी 2 तिमोथी chapter 2 verse 1 and 2 2 तिमोथी दुसरो तिमोथी दुसरो आवेस्वर 1 to 2 read. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men who will be able to teach others also. बायबलान जेजूच्या उतरान पवित्र पुस्तकान बरयलां की जे कितें तूं शिकताय तें दुसऱ्यांक शिकय आमेन प्रेज द लॉर्ड दुसरो आवेस्वर कितें रे आनी जे सोबार गोंय हाजीर तुवें म्हजे कडलें आयकलाय ती तूं हेरांकूय शिकोवंक पुर्ती जातले तसले कातरेचे मनशांचे आदीन कर म्हटल्यार जे तूं आमचे लागसून शिकलाय पवित्र पुस्तकाच्या प्रमाणे चलपाचें तें दुसऱ्यांकूय शिकय ती दुसरी कोण मनशां आनी ती दुसरी तुजी भुरगीं तूं कितें शिकलाय पवित्र पुस्तकाच्या हिसाबान तुज्या भुरग्यांक शिकय रीड इट इन दॅट वर्स 2 And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men who will be able to teach others also. Praise the Lord. What you have learned from me, commit it to faithful. You have to make your children. तू बायबला प्रमाणे चलताय हांवूय चलतलो आमेन हांवूय चलतलो कितले मनीस तुमच्या भुरग्यांक शिकयतले बायबला प्रमाणे चलोंक शिकयतले आमेन आमी शिकूंक जाय हांव तर शिकलो बायबलांसून I have to commit it to my children. Children, a child is not a child. Amen. भुरग्यांक भुरगीं म्हणत रावूं नाकाय अरे सराक भोंवतात आनी एक दुसरो मायपाय आसता तेची भुरगीं पळयतात की म्हाज्या मायपायक प्रॉब्लम आहा सगळे पयले तो बायबल उक्तो करता
पवित्र पुस्तक पडटा आनी मागणे करता आनी प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक सोदता. 2 भाशेची भुरगीं 2 रस्ते शिकतात. एक भाशेची भुरगीं देवाच्या उतराचेर बावट दवरूंक शिकतात प्रॉब्लेमाक. दुसरे संवसाराचेर बावट दवरूंक शिकतात. तुमी तुमच्या भुरग्यांक देवाच्या उतराचेर बावट दवरून शिकयात आनी प्रॉब्लेमां सॉल्व करून शिकयात. आनी तेन्ना पळयशात तुमी भुरगीं तुमची खंय फ्लरिश जातात. आमेन. माय पाय. पूण जर तुकाच नको पवित्र पुस्तकाचो फायदो, जर बायबलान पवित्र पुस्तकान बरयला यू शॅल नो द ट्रूथ अँड द ट्रूथ विल सेट यू फ्री. दॅट इज द बॉटम लाईन. फिनिश. युअर केस इज फिनिश्ड. तुवें फकत देवाच्या उतराचेर बावट दवरपाचो आनी तूं फ्री जातलो. आमेन. कित्याक जाणा देवान म्हटलां सत तुका गमोवन येतलें आनी सत तुजी सुटका करतलें. आमेन. लर्न. शिका देवाच्या उतराचेर बावट दवरूंक आनी तेचेर चलोवंक. आनी तेन्ना तुमी पिढी एक तुमची फुडली पिढी येतली ती देवाचेर बावट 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 वयर सरतले. प्रेज द लॉर्ड. बायबलान कितलीं मनशां पळयताल्यात आपल्या भुरग्यांक शिकोवंक ना. पयलो सामवेल 2 हावेसवर 12वे आनी 17वे वळेन पळोवया. एली आपल्या भुरग्यांक शिकयनासलो. 1 Samuel chapter 2 verse 12 and 17. Read. Now the sons of Eli were corrupt. They did not know the Lord. Yeah, stop. Verse 12. Read verse 17 now. Therefore the sin of the young men was very great before the Lord, for men abhorred the offering of the Lord. Yes. दोन हेतून एलीच्या भुरग्यांक कितें करता ते बरयलां हेतून. कितें 12वे हावेसवर वळेन बरयलां. एलीचे पूत दुश्ट मनीस जावन आसले. तांकां सर्वेस्पराची पर्वा नासली. न्हय म्हूण पोरजे विशयी आपल्या कायद्यांची वळख. 17 बरयलां. सर्वेस्परान नोदार मुखार एलीच्या पुतांचें पातक व्हडलें. कित्याक एलीचे पूत दुश्ट मनाचे जाल्ले. कित्याक एली प्रिस्ट आसलो तरी पूण तेचे पूत दुश्ट मनाचे जाले. कितें गमोन येता आमकां की आमच्या भुरग्यांचेर जोरी तूं माय पाय जोरी आवय बापूय बिलिवर आहात तर भुरग्यांचेर 24/7 स्पिरिटान नजर दवरात. तितून बरयलां एलीचे पूत दुश्ट मनीस जावन आसले. तांकां सर्वेस्पराची पर्वा नासली. तुमच्या भुरग्यांक देवाची पर्वा करूंक शिकयात की ह्या देवाची भिरांत आसूंक जाय तुका. बाबा की सर्वेस्पर 2 मिनटान काबार करूंक जाता तुका. ताका भिये त्याच्या उतरा प्रमाणे चल आनी कितें कितें करताय सद्दां तें देवाच्या उतरा प्रमाणे. कित्याक तितून बरयलां सर्वेस्पराच्या नजरेन हें पातक व्हड आसलें. हें पातक कळ्ळें की देवाक ते रिस्पेद दिनासले. कोण शिकयतलो? आवय बापूय. फुडली पिढी कितें जाणें जर तूं तुज्या फुडल्या पिढयेक देवाच्या उतरा प्रमाणे शिकयताय तर देवाच्या नजरेन तुजो वालोर वाडटा. आमेन. गो तुका व्हेरी गुड माय सन. आनी तूं तुज्या भुरग्यांचे फुडल्या पिढयेची बरें करता. आनी ती पिढी फकत फुडली पिढी न्हू तेच्या फुडें मागीर सगळे पिढयेंचे बरेंपण येता. आमेन. कित्याक जाणें कित्याक तुवें नवी पायपलायन चालू केलाय. बरी पायपलायन. क्लीन वॉटर विल फ्लो फ्रॉम टुडे इन माय चिल्ड्रन्स लायफ.
बिकॉज आय एम पुटिंग देम ऑन द वर्ड ऑफ गॉड. कित्याक जाणां हांव तांकां देवाच्या उतराचे प्रमाणे चलोवंक शिकयता. नये उदक, क्लीन उदक त्यांच्या जिवितान. हांव कोणाच्या घरान वयता, म्हाका सांगता ब्रदर भुरगीं आयकनात. हांवें म्हटलें नाव लिसन केअरफुली, बाय तुका हांव केन्ना पासून आपयता प्रे मिटिंगेक ये, तूं पयलें ये. कित्याक जाणां बायबलान बरयलां जर मनशाच्या घरांतलो एक मनीस साल्वार जाता सगळ्या मनशांक साल्वार जावं. आमेन. मिनींग कितें आहा तें उतराचें जाणें. जेन्ना तूं माय या पाय एक मनीस देवाच्या सभेन वयता, देवाच्या उपस्थितीन वयता, पायपलायन सुरू जाता. माय पाय ऑथॉरिटी आहा, तेंचेर देवाचो पावर येता, तेंचेर देवाचें एनॉयंटींग येता. तेंच एनॉयंटींग घेवन तूं घरान वयताय आनी भुरग्यांक तूंच तुज्या पांयचें आयकनाय, तुजी भुरगीं तुका खंय आयकतलीं. वॉट यू सो विथ युअर फादर दॅट इज एक्झॅक्टली यू आर गोइंग टू रीप विथ युअर चिल्ड्रन. माय पाय हांवें पयलें देवा लागीं वचोंक जाय. देवा बायबलान पळयशी जेजू लागीं हिलिंगाक कितले माय पाय येयले. खंयचीं भुरगीं डायरेक्ट जेजू लागीं गेल्लीं, जीजस हील मी, माय पाय घेवन गेल्लीं जेजू लागीं. जेजू हे म्हाजी धूव, हो म्हाजो पूत, सैतानान ताका धरला, ए वॉट एवर. माय पाय तुवें सुरू करूंक जाय. जितल्या भुरग्यांक, जितले माय पाय तुमची भुरगीं आयकनात, आयज एक निश्चय करात. तुमी पयले दिमेर वचात आनी देवाक सांगा, देव हो म्हाजो पूत आयकना, ताका म्हाजे लागीं घेवन ये. हांव ताका प्रे मिटिंगेक व्हरूंक सोदतां. फुडल्या पिढीक तूं तयार करूंक सोदताय. फुडल्या पिढयेक तूं तयार करूंक सोदताय. कोण कोण माय पाय आपल्या भुरग्यांक जी स्वता करता तेच शिकयतात. देवाची उपस्थिती ना जिवितान, बायबलाच्या उतराची उपस्थिती ना तेंच्या जिवितान. आनी मागीर भुरगीं कितें गेली वायट लायनीन जाल्यार मागीर धांवतात पास्टरा लागीं. तेन्ना धांवनाकाय, पयलेच धांवा, पयलेच धांवा, पयलेच धांवा. दोना एक वस्त तरी आहली, म्हणटा हांव म्हाज्या चेड्याक धाडटा ब्रदर, मातसो ताका प्रेयर कर आनी ताका सोय. म्हटल्यार तूं कित्याक गो येयलें? ना आमचो आहा न्हू आनीक दुसरो देव. हां आनी म्हटल्यार धाडिनाका. आगो तूं सैताना लागीं वयताय आनी तूं तुज्या भुरग्यांक शिकयताय देवा लागीं वचून, खंय येतले गो ते? आख्खो दीस तूं सैताना सैताना सैतान हा करताय आनी तुज्या भुरग्यांक देवा लागीं हिलिंगाक धाडटाय. तो पोर पळयता, हांव तूं प्रेयर करतलो तो हील जातलो. न्हय तो भुरगो पळयता तुका की माय म्हाका अल्कोहोलीक एनॉनमस लागीं धाडटा आनी स्वता म्हाजो पाय सोरोपी येता. अरे वॉट इज दीस रे? एनी लॉजीक? एनी लॉजीक? येस नो? नो लॉजीक. लॉजीक इज देयर. भुरग्याचो हात धर, चल दोगां वचया, मागणेक वचया. तुकाय देव भोगतलो पवित्र आत्म्यान, तुज्या भुरग्यांकूय देव भोगतलो पवित्र आत्म्यान. ना ब्रदर हांव मरे बिझी आहा, बिझी आहा. एक वस्त तरी रावताली मरीन लायन्स. हांवें ताका सांगलें मिरा रोड ये प्रेयराक. म्हणटा ब्रदर सो फा. आतां तेच वस्त रे मरीन लायन्स ताका शीक आहली, तिका पोटान कितें प्रॉब्लम आहलें. तेच वस्त रे मरीन लायन्सान तिचो डॉक्टर बोरवली. तेणें आपयलें सकाळीं 8:30 एम्प्टी स्टमक, एम्प्टी स्टमक. And she went. It's not far. From Marine Lines to Borivali, it's not far. To go to the doctor. But to go from Marine Lines to Mira Road for prayer meeting, it is far. Strange, isn't it? See how people are in bondage. I pray all such people who are saying to go for the prayer meeting, it is very far. I break their mentality in Jesus' name. Amen. तुम्ही वयतल्यात
आनी तुमी 40 किलोमिटर्सूय जर देवाचे प्रे मिटींग वचूंक जाय जाल्यार वयतल्यात. आमेन. आमेन. बिकॉज गॉड कॉल्स यू. गॉड कॉल्स यू. गॉड कॉल्स यू. देव तुमचो मोग करता, ताका लागून आपयता तो तुमकां. आपयता. मनशांक कितें जाय जाणा, ना प्रे मिटींग म्हटल्यार मरे म्हाजें हें घर मरे इतलोच लांब आसूंक जाय बस. म्हाज्या दारांसून भायर सर न्हू, देवाच्या घराच्या दारान भितर. हॉस्पिटलान वचूंक जाय जाल्यार ऑल द वे टू टिम्बक्टू. देवाक रेस्पेद दिया रे. देवाक rever God, and then you will see how, God will just bless you, just heal you. Healing is nothing, but Jesus sees what you are doing for your healing. For your healing. You are, just, that doctor, मागीर डॉक्टर 15 मिनटां पयले पावतले, 7:45, and prayer meeting म्हटल्यार 45 minutes late. Some, one fellow was there in that Mumbai church. He used to come for the benediction. Every Sunday in another church, not my church. I won't tolerate all that nonsense in my church. That fellow used to come for the benediction. Zale, the grace of our Lord Jesus Christ. In comes Mr. Latecomer. Last. Yeah, everybody, the grace of our Lord Jesus Christ, the sweet fellowship of the Holy Spirit be with you. And then he comes. And then he'll come straight to the pastor. Praise the Lord, pastor. I'm going, pray for me. And pastor, special anointing for Jesus Christ. Such people. I wonder what God must be saying. God must be watching from here. This fellow just come inside, and this fellow, first fellow to lay his hand. Pastor to lay first fellow to say, praise the Lord also. Direct from the door on the pulpit. तर आमी देवाक पयलें स्थान दिवंक शिकोवंक जाय. आमेन. आनी जेन्ना आमी पयलें स्थान देवाक दितले न्हू, तेन्ना देव. It's not only in Bombay. I Margaon, brother, pray. I pray, go Baba, pray. Prayer. We'll pray, not a problem. You see, आमचे मागणे आहा की देवान तुका बरे भलायकेन बरे हितून दवर. पूण केन्ना केन्ना देवाक जाय की तूं तेचे बरें ये. आमेन. देव म्हणटा तुका तूं म्हाज्या लागीं ये, तूं म्हाज्या घरान ये, आनीक तुका दिवंक जाय कितें. म्हणटा देवा नाका आनीक कांय नाका, इतलें लांब येवंक नाका म्हाका, इतलें जाय तेंच दी बस. म्हाजी केस क्लोज. बॉटम लायन. Envelope burn, seal the envelope, gum lie, burn. इतके लांब. म्हाका देवान आपयल्लें देवाच्या ह्या मिनिस्ट्रीन, आनी हांव वयतालो 45 kilometers every Wednesday for prayer meeting by train. Mumbai trains. I don't have to tell you people about Mumbai trains. Peak hours, 7:30 in the evening. हांवें म्हटलें देवा इतलो म्हाजो तूं रोस काडटाय ट्रेनीन, बरें कितें मेवतलें मरे म्हाका. इतलो म्हाजो रोस येता भायर. आय कॅन सी नाव वॉट गॉड हॅज गिवन मी. प्रेज द लॉर्ड. सो देव तुका जर ल्हानसान आपयता मरे केन्ना, नॉट इन ऑल केसीस. केन्ना कोणाचो रोस काडटा, केन्ना देव कोणा कम्फर्टानूय घेवन वयता, नॉट अ प्रॉब्लम. पूण पळय की देवा लागीं वचपाचें इम्पॉर्टंट. आमेन. आमेन. शिका देवाची उतरान बरयलां, फुडली पिढी आमची भुरगीं नाजूक से नाजूक. The fragile, handle with care. भुरग्यांक खंय हँडल करूं नाका. भुरग्यान एक मिस्टेक केली, अरे म्हाका जाणात तूं हे मिस्टेक करतलें म्हणून ते जालें तुजें रे ते 1 2 3. ना, दॅट इज नॉट कॉलिंग हँडल विथ केअर. भुरग्यान मिस्टेक केली, बिफोर सेईंग एनीथिंग हँडल, बिकॉज रिटन इन द बायबल. एफिस्कारांक अपोस्टल पॉलाची पत्री 6:4. रीड एफिशियन्स 6:4. पळय कितें बरयलां बायबलान. एफिशियन्स 6:4. And you, fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. Praise the Lord. कोंकणीन पळय कितें बरयलां. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या वागणुकेन राग येयसो करूं नाकात. शिस्तीन आनी बरी देखीन सोम्याची वाट शिकोवन तांकां ल्हानाचे व्हड करात. आमेन. आवय बापाय राग येयसो करी नाकात. हँडल विथ केअर. फ्रजाईल भुरगीं फ्रजायलान.
नाजूक ती बरे भाशेन मिस्टेक केली, घरान प्लेट तोडली, भुरग्यांक तोडली, ग्लास फोडलो फुटलो, वाण्यो तुटल्यो तुटोनी, टीव्ही फोडली फुटोनी, आनी कितें फुट्टा फुटोनी. तो भुरगो अरे फोडले पाड केले घराचे तुवें, दॅट इज नॉट अ राईट वे. 200 रुपयाची मरे प्लेट ती, 10,000ची मरे टीव्ही ती, 5,000ची मरे आनी कितें तें. द चाइल्ड इज मोर इम्पॉर्टंट. बाबा ये फोडले मरे, झाडू मार, साफ कर, नो प्रॉब्लेम. नाजूक कित्याक हें करपाचें. भुरग्यांक सजमणी येता की म्हाजो आपोय, म्हाजी आवय, म्हाजो बापूय कितल्या मोगान म्हाका हँडल करता. हांवें देव तुज्या उद्देशी तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान काम करता. पळया खंय हँडल करतात भुरग्यांक. कितें पयलींच वस घरान, भुरगीं तोडटात फोडटात, दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट. तुजी भुरगीं इम्पॉर्टंट, तुजी फुडली पिढी. कोण कोण मायपाय ल्हान भुरग्यांनी इतली बारीक मिस्टेक केली, आख्या घर उखलून घेतात, आख्या वाड्याक कळतात की यांच्या घरान झगडी जाल्या. बिलिव्हरां बायबलान बरयलां, ओके, बरे भाशेन सांबाळून हँडल करपाचें. फुटपी कित्याक जनरेशन गॅप म्हणून कितें तरी हा. ओके, कोण कोण मायपायक दिसता की म्हाका सगळें जाणा, बऱ्या ओगिरा. भुरग्यांकूय कितें कितें जाणा. तुजें सगळें ती तुका जाणा तें भुरग्यांचेर घालिनाका. भुरग्यांचो इगो आसता. म्हाज्या भुरग्यांक आतां कितलें कितें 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 जाणा तें म्हाका नको, पूण म्हाका कितें कितें जाणा तें म्हाज्या भुरग्यांक नको. ज्ञान, नॉलेज. म्हाका ओल्ड कातारां बरी लागतात, आनी हांव घरान ओल्ड कातारां नाचत आसता. भुरगे म्हणटले रे डॅडी कितें रे आउटडेटेड, नॉट अ प्रॉब्लेम, हांव बंद करता. हांवें कंप्युटरान आवडटाना म्हाका कांय कळना. म्हाज्या पुताक विचारतलो अरे कंप्युटराचें कशें करूं, म्हणटा डॅडी दीस इज लायक दीस लायक दीस. म्हाका कंप्युटराची जाणीव ना, तेका हा हाव टू हँडल घरान कहो सुशेगाद रावपाचें शिका. कोण कोण भुरगीं अरे डॅडी यू आर आउटडेटेड फेलो, तुका कांय येयना. कोण कोण आवय बापूय अरे तूं शिकलाय म्हणून वचून एवढं उलो नाका. दॅट इज ऑल रॉंग, रबिश. बाबा व्हेरी गुड, तुका येता कंप्युटर, वाव, म्हाजो पूत तो टॉक लायक दॅट. सगळ्या संवसाराक सांग म्हाजो पूत तो काय बरो कंप्युटर येता पळय तेका. दॅट वील गिव बूस्ट युअर चिल्ड्रन्स कॉन्फिडन्स. एक चेडूं येयल्लें काय लास्ट विकान घरान, ते म्हणटा आमचो पाय मरे आमचे सद्दां दुसऱ्यांच्या फुड्यान मरे आमचे वायटूच उलयता. दॅट इज रॉंग. कित्याक वायट उलयता? जोरी भुरगीं वायट करतात तेंचे वायट उलोवनाका. आनी मागीर ते भुरग्यांचे धुतात धुतात धुतात. साबू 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 मरे धुता, कापडां धुता धुता, साबू धुता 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 आनी एक दिन साबूच काबार जाता. त्या प्रमाणे मनशाक धुयत रावशी मरे तूं एक दिसा तूच काबार जाता. एक दिसा तूच काबार जाता. दॅट इज वाय बी केअरफूल हाव यू वॉश युअर चिल्ड्रन. भुरग्यांक खंय फुडली पिढी देवाक म्हत्वाची आहा. आमेन. गॉड वॉन्ट्स दिस फ्युचर जनरेशन. देवाक जाय ती. प्रेज द लॉर्ड. म्हणण्यो फुडल्या पिढयेक वेळार शिकयात. सी दिस इज ऑल्सो अनदर व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हणण्यो 13, दॅट इज प्रोव्हर्ब्स 13:24. म्हणण्यो 13वा स्वर 24वी वळ. He who spares his rod hates his son, but he who loves him disciplines him promptly. येस. हितून कितें बरयलां? वेळार बोडी उखलिना तो आपल्या भुरग्यांची वाट लायता. वेळार बोडी उखलिना तो आपल्या भुरग्यांची वाट लायता. बायबलान बरयलां. वेळार
भुरग्यांचेर जर मायपायची नजर ना न्हू जाल्यार वेळाच्या फुडें वयतात भुरगीं आनी भुरग्यांची वाट लागता. त्या पासत मायपायन आवय बापूयन भुरग्यां बरें आसोन वेळाचेर बोडी म्हटल्यार नॉट स्टिक. In one of the cases is it can be a stick. But stick in the बायबलाच्या प्रमाणे पवित्र पुस्तकाच्या प्रमाणे स्टिक म्हटल्यार ऑथॉरिटी. वेळार तुका जो देवान पाय करून दवरला त्या वेळार भुरग्यांक शिकय. ती ऑथॉरिटी यूज कर भुरग्यांचेर. बाबा तूं हें रॉंग करता रे बाबा, हांगा तुका हांव सांगता कशें करपाचें, हांगा बाबा तुका कशें करपाचें. वेळार बॉडी उखल म्हटल्यार वेळार ऑथॉरिटी यूज कर. कोण कोण बॉडी म्हटल्यार हाडटात व्हडलो दाणको तोणको आनी धाडा भुरग्यांक. अरे व्हडलो भुरगो व्हडलो जाला रे आतां तो 18-20 वर्सांचो, ताका तूं कोण तोणक्यान धाडयतले रे. दॅट्स रॉंग. हांव धाकटो आसा 2-3 वरां शेणकी घेवन मार तेच्या फाटल्यान, दॅट्स ओके, तेन्ना बॉडी. बट 18 वर्साच्या भुरग्याक तूं तोणक्यान मारतलो रे. ती बॉडी तुजी ऑथॉरिटी. भुरग्या बरी बॉस अँड यूज युअर ऑथॉरिटी. तूं ऑथॉरिटी यूज कर जी देवान तुका दिल्या ॲज अ फादर, ॲज अ मदर, टू मेक नोन टू युअर चिल्ड्रन की बाबा तूं हें रॉंग करताय. आयज जर तूं म्हाजें आयकना मरे फाल्यां तुका त्रास आसा, हांव तर मोत्तलो आनीक 40 वत्ता मागीर. तुजेंच तें कितें फुडाराक तुकाच बरें, तर तूं म्हाजें आतां आयक. दॅट इज द बॉडी, दॅट इज द स्टिक. डोंट स्पेअर द स्टिक अँड स्पॉयल द चायल्ड. आर वी गेटिंग? पळय जाल्यार तुमची भुरगीं खंय एकदम फेली जातली सगळे वाटेन. फकत काम न्हू, फकत शिकप न्हू, खंय वयतले सगळे म्हणटले हो मरे तेचो पूत, तो मरे तेचो पूत. बॉडी वेळार यूज कर, पूण त्या पासून माय पाय देवाची उतराची जाणीव आसूंक जाय. बॉडी म्हटल्यार अधिकार, पदवी. देवान तुका माय पायक पदवी दिल्या. बायबलाची पदवी खंय फ्लो जाता. देव, जेजू, सर्वेस्पर, जेजू, माय पाय, भुरगीं सारकी करिना. माय पायन जेजूक सांगपा जाता देवा जेजू म्हज्या भुरग्याक चेड्याक हील कर, म्हाज्या चेडवाक धुवेक हील कर. जेजू करतलो. ऑथॉरिटी, बॉडी म्हटल्यार अधिकार. कित्याक हांव तुका सांगता, एक केस हांगा गोंयांत हांव तुका थँक्यू म्हणटा देवा. हे सगळे तुज्या भुरग्यांक जी ह्या सुवातेर जमा जाल्या आनी ती टॅलिव्हिजनार पळयतात देवा. सगळे आवय बापूय देवा हांव तुमच्या हातीन करता देवा. तेंचेर दया कर देवा. तांकां बुद्दीन आनी मोतीन भर की ती तेंच्या भुरग्यांक हे फुडल्या पिळयेक कशें शिकोवपाची देवा. तुजें उतर तांकां कशें शिकोवपाचें देवा. तांकां ओळून घे तुज्या लागीं देवा माय पायक. आनी तांकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर देवा. कांयच सैतानाचें तेंच्या जिवितान ना आसुनी देवा, पूण तुजो मोग तुजो पवित्र आत्म्यान ते माय पायक भर. म्हटल्यार फुडल्या पिढीक ते शिकोव. तेंच्या लागीं हात्यार आसुनी देवा तुजें उतर. हे मागणें हांव जेजूच्या नांवान करता. गॉड ब्लेस यू ऑल. इन जीसस नेम वी हॅव प्रेड. आमेन. प्रेज द लॉर्ड.